नमस्कार, म्हजें नांव अंश चिकोडे. आयज हांव एका कुंभारा लागीं तांचे मुलाखत घेवंक आयला. पळयात तांचें कितें म्हणणें आसा. तर आयज आमी कृष्णा कुंभारांची मुलाखत घेवंक आयला. तुमकां हें काम करपाक खंयच्यान उमेद आयली आनी कोणा कडल्यान सर्त मेळ्ळी? एक्चुअली आमी समाज कुंभार समाज आमगे फॅमिली हें काम कोण करनासलो. पयलीं प्रोफेशनल ड्रायव्हर म्हणून काम करतालो. जेन्ना 2017 हांव फिजिकली मातसो अनफीट जालो तेन्ना म्हागे फ्रेंडान हें काम करपाक म्हाका उमेद दिली आनी हे धंद्या हितून हे फिल्डान देवपाक म्हागे फ्रेंड म्हाका सपोर्ट करता. हे मातयेचे आयदन तुमी खंय खंय व्हरून विकतात? ही जी ऑर्डर आसता त्या प्रमाणे आमी सप्लाय करतात. ऑल गोवा, केपें, सावड्डे, परतून वास्को, काणकोण, म्हापशा, सावंतवाडी ऑर्डर येता तें आमी व्हरून सप्लाय करतात. तुमकां एक काम सुरू करून कितलीं वर्सां जालीं? मिनिमम एक 10 वर्स जाली म्हाका. तुमी आयदनाक माती खंयच्यान हाडटात? ही माती हांगा लोकल मेळटा पूण ही माती आमकां तितली फिनिशींग येना आनी ही माती खूब एक 4 प्रकारची माती मिक्स करची पडटा. ताका लागून ही माती आमी खानापूर, रामनगर अशी 2-3 प्लेसीसान हाडटा. तुमी मातये आयदनां वांगडा आनी कितें कितें करतात? ही माती आयदनां करता, दिवाळी कुंडी करता, डेकोरेटिव आयटम, वॉल हँगींग, झुंबर हे जायते अशे आयटम करता आमी. तुमी ह्या कामांतल्यान कशे तरेन कुटुंबाचो सांबाळ करतात? हो धंदो सोडून आनी कसलो धंदो करतात? हे जे काम आमी करता हितून आमचे रेडी जाल्ले मटेरियल उरता आमी ती मार्केटाक हेका सेल करता. तितूंतल्यान आमकां जे पयशे मेळटा तितून आमचें घर चलयता. हे कामाक तुमकां कसले तरेचे आव्हानाक तोंड दिवचें पडटा आनी तुमच्या कुटुंबाक कितले त्रास लागता? मेन म्हणल्यार अशें आसा हे कामाक आमकां माती लागता. ती माती सोंपेपणी मेळना. ती माती आमकां हाडपाक खूब त्रास जाता. ती हाडली म्हणल्यार ती डायरेक्ट आमकां यूज करपाक मेळना. ती माती मेल्ट करची पडटा, ती गाळची पडटा. गाळून मागीर परतून सुकोवची पडटा. मातशी जाय तितली कामाक यूज जाता तितली सुकोवची पडटा. तेजे उपरांत आमी ती माती यूज करता. यूज करून आमकां डायरेक्टली तें सेल मटेरियल जें आमी करता तें सेल करपाक मेळना. तें मटेरियल आमी परतून आमकां भट्टी घालची पडटा. भट्टी घालना जाल्यार तें उदक लागलें जाल्यार मेल्ट जाता. ताका लागून आमकां लाकडां जाय पडटा. मेन प्रॉब्लेम कितें आसा आमकां मेन भट्टी घालपाक लाकडां जाय. लाकडां लागून खूब त्रास काडचे पडटा. आयचे पिळगे खातीर तुमचो कसलो संदेश दिवपाक शकता? आतां हांव आयच्या पिळगेक एकच सांगपाक शकता की आमी गव्हर्मेंट जॉबा फाटल्यान लागप ना. आमी गव्हर्मेंट शिकता आनी गव्हर्मेंट जॉब लागता म्हणल्यार गव्हर्मेंट जॉबाक आमगे आख्खें लायफ काबार जातलें. आपलो जो धंदो आसा तो धंदो मुखार व्हरत आमी जे जॉब मेळ्ळे जाल्यार मुखार करपाचें. तुमचे मुलाखत घेवपाक बरें दिसलें आनी तुमी तुमचो वेळ दिवपाक आमी कृष्णा कुंभारा कडेन आयकून पळयलें कामा बाबतींत तांचें कितें म्हणणें आसा तें आनी तांचें म्हणणें एकदम बरोबर आसा. खंयचेंच काम ल्हान व मोठें आसना. सगळीं कामां एक सारकीं आसता. आपल्याक उमेद आसा, आपल्याक आवड आसा तें आमी करूंक जाय. देव बरें करूं.